तुझे नाव सांग, तू खंय रावता तें सांग आनी कितें करता तें सांग. माझे नाव सोनाली राजाराम परवार. हांव काकोड्या कुडचड्यार रावता. मागे घरान माझी काका काकी आसा पळय ती पयलीं सावन ते काम करता. म्हळ्यार मागे पेरंट्स तसले ते काम करनाली. पूण म्हाका जेन्ना ते म्हाजी काका काकी काम करताले पळय तेन्ना ते सदांच हांव ल्हान आसतना ते पळयतालें. म्हाकाय अशें दिसतालें की तें म्हाकाय कळचें, हांवेनूय बी करचें अशें म्हाका दिसतालें. काका काकी जेन्ना ते करताले तेन्ना हांव न्हू सदांच तेंचे कडेन बसून हांव पळयतालें. आनी ती जेन्ना न्हू अशें जेन्ना कामार बसतालीं तेन्ना हांव ती उठ्ठाली तेन्ना न्हू हांव बेश्टें बसतालें आनी तेंचे ते करताले तेन्ना तें विणटालें. तेजे न्हू वेस्ट उरताले न्हू बांबूचे जे भायर उडयता म्हणजे उजूक लायता. सो ते वेस्टाचें हांव तें काम करतालें. म्हणजे बारीक बारीक पाटले जावं जे ते विणटाले तेजे डिजायन आसा ते विणटाले. आनी हें हांव 5th आसतनासान म्हणजे करतालें. आनी 5th आसतनासान हांव ते बारके सुपल्यो आसता ती चवथीक यूज करता ते बारके सुपली शिकलेलें हांव 5th आसतना म्हणजे आईक पळोवन पळोवन. मागीर ते सुपल्यो शिकता शिकता मागीर न्हू आमच्या हांगा हांव 8वेन काय 9वेन कितें आसलेलें तेन्ना हांगा क्लास येयलेली आमच्या हांगा वाड्यार. सो ते क्लासाक न्हू 18 वर्सां जाय आसलेली नांव घालतलें जाल्यार. सो म्हाका हांव 8वे काय 9वे आसलेलें. सो म्हाजें नांव तेंच्यांनी घालूना पूण म्हाका आवड आसलेली म्हूण हांव तें पळोवपाक वयतालें. सो तें पळोवपाक म्हूण सदांच वचनासलें. 20 दिसाची क्लास आसलेली. हांव मदीं मदीं केन्नाय वयतालें टायम मेळटा तेन्ना. सो तें पळोवन पळोवन ते सराले तांकां शिकयताले तें पळोवन हांव शिकलें आनी आतां तें सगळें फर्स्ट हांव बांबूचें काम म्हणटा तें फर्स्ट हांव आमचें ट्रेडिशनल काम हांव शिकलें. ट्रेडिशनल म्हणजे आमची पळय सुपां, हे वाऱ्याचें सूप, आसडोवपाचें सूप आनी आमचे पाटले, वजी आनी लग्ना आयदनां बीन अशे खुबशे कामां आयटम्स आसा. डेकोरेटीव आयटम म्हळ्यार हांव सगळें करता. म्हणजे जें कितें म्हणजे हांवें पळयलें तें कितेंय आसूं वुलाचें आसूं किंवां प्लास्टीक आसूं जावं कितें लांकडाचें कितें आसूं तें तर म्हाका दिसता की तें बांबू पासून जातलें करपाक शकता जाल्यार तें मागीर हांव ट्राय करता. एग्जाम्पल मिरर अशें बांबूचो मिरर ना खंय सो तें हांवें ट्राय करया म्हणलें. तशी वॉच म्हणजे ती म्हाजी इनकम्प्लीट उरली म्हणजे म्हाका टायम मेळोना. ती वॉच फाटल्यान आसा ती हेजी पिकॉक आहा तें. सो ती वॉच हांवें केली म्हणजे तें आजून इनकम्प्लीट आहा तेका तें बसोवपाक जाय कांटो. आनी अशें खुबशे आनी दिवली करपाचें कारण की अमेरिका बांबूचें कॉम्पिटिशन आसलेलें कितेंय करपाचें आयटम. सो हांवें ती दिवली केली आनी तें ऑनलायन कॉम्पिटिशन आसलेलें कोविडा टायमार. सो ती हांवें दिवली केली आनी तेतून पार्टिसिपेट जालें. सो ते दिवलेचे हितून मागीर ते खूब जाणां ती लायक जाली आनी म्हणजे हांव तें बांबूचें काम करता म्हणून सगळीं जाणां जाणा आमगे वाड्यान. आनी वाड्यान हांगा फॅन्सी आयटम्स कोण करना. सो ते फॅन्सी आयटम जर वाड्यान कोणाली ऑर्डर बीन येयली जाल्यार ते लोक म्हाजे कडेन धाडटा आनी हांव तांकां ते फॅन्सी आयटम्स दिता करून. हांगा वाड्यान ते सगळें ट्रेडिशनल काम करता. हांव न्हू जे फॅन्सी आयटम्स करता पळय न्हू ताका वॉर्निश मारता. सो ताका 10 वर्सां पासून हें आसा वॉरंटी आसा उरपाची. हांव बांबू कुडचड्या वयल्यान हाडटा किंवां आमच्या हांगा काकोड्या कोणागेर अशें रोयिल्लें आसा जाल्यार तें विकता आमी विकत घेता तेंचे कडल्यान. सो इवन आमच्या हांगा फाटल्यान आसा आमकां एमर्जन्सी जाय जाल्यार हांव 1-2 आमचे कट करता. आमी
बांबू फर्स्ट हाडले काय ते बांबू पयलीं चिरले काय तेजे कामी करता. कामी म्हळ्यार पिसीस तेजे करता लांब लांब जे आयटमा प्रमाणे करता. तूं इफ फॅन्सी आयटम्स करता जाल्यार तेजेर डिपेंड कशें कट करप तें. सूप करता किंवा लग्न आयदनां करता ते डिपेंड आयटमाचेर आसता. तेजे प्रमाणे ते बांबू कट करप आसता आनी तेज्यो कामी करप आसता. कामी म्हळ्यार ती लांब लांब पिसीस. तेजे उपरांत मागीर ते वता घालप. वता घातली काय मागीर ते सुकले काय ते बावपा जाय. सो ते बांबू वता घातले काय तेजे उपरांत मागीर तेजी वेळा काडप किंवा सरी कितें खांबे कितें आसा ते काडप. सो एकदां बावले काय ते बरे येता आनी मागीर ते काडून जातकूच तेजे उपरांत मागीर ते तासप. तासून जातकूच मागीर परत आमी तेका क्लीन करता. तेजी बारीक बारीक कुसां आसता ती क्लीन करता. तेजे उपरांत मागीर ते आमी काम करता. म्हाजें कशें आसा आई दादा म्हाजी काम करता न्हू तेन्ना आमच्या हांगा काकोडे जे लोक आसा पळय तांकां लग्न आयदनां जाय पडटा सुपां कितें कितें जाय पडटा आयटम ते आमच्या घरा कडेन येता आमकां ऑर्डर दिवपाक. सो ते आई काम करता. आई आतां जायना तेज्यान तें काम करपाक. सो तेजे उपरांत आतां तें हांव काम करता. म्हणजे लग्न आयदनां किंवा सुपां कितें आसा तें हांव करता. आनी फॅन्सी आयटम्स आसा ते म्हणटा म्हाकाच ऑर्डर येता. फॅन्सी आयटम्स म्हणजे हांव ल्हानपणासान ते करता न्हू. सो ते चडशे जाणांक आतां खबर आसा फॅन्सी आयटम्स हांव करता म्हणून. बांबूचे वयल्यान वळख म्हाजी म्हणजे लोक आतां म्हाका ऑर्डर्स दिता. तेजे प्रमाणे हांव तें काम करता. माझे आयटम्स म्हणजे अशे मारगांवसान येता. इवन नॉर्थासान सुद्दां कितले लोक येवन म्हाजे आयटम्स व्हेल्ले आसा. आनी लास्ट टायम म्हणजे कोविडा टायमार म्हाजी कजनान फेसबुकाचेर घातलेलें बांबू आयटम्स म्हाजे. सो आनी कॉन्टेक्ट नंबर घातलेलो म्हाजो. सो तेन्ना सगळ्यांनी म्हाजे ते आयटम्स पळोवन म्हाका कॉल येताले. आनी ते दिवाळे टायमार घातलेले म्हाजे आकाशकंदील बी घातलेले. आकाशकंदिला लागून म्हाका खूब ऑर्डरी येयलेल्यो. आनी ते फेसबुकाचेर घातले तेन्ना ते म्हाका आवट ऑफ स्टेशन तेंचे बी कॉल येयल्ले. म्हणजे केरलासान कारवारच्यान मागीर प्लस झारखंड हैदराबाद सगळे म्हणजे ते सगळे म्हाका कॉल करताले की आमकां हें जाय म्हणून आकाशकंदील जाय. थोडी म्हाका विचारपाक कॉल करताली आनी थोडी म्हाका म्हणटाली की आमी गोंयान येयल्यार स्पेशल तुका मेळपाक येतलें म्हणजे तुजे आयटम्स पळोवपाक म्हणजे बरें करता अशें म्हणून कॉम्प्लिमेंट दिताली म्हाका. हांव भुरग्यांक म्हळ्यार आमची क्लासीस ज्यो आसा त्यो 18 वर्सां जाले उपरांत शिकपाच्यो. कित्याक ती आमी कोयती आनी सुरी नायफ यूज करता. सो ताका ते ल्हान भुरग्यांक ते हातीक लागपाक शकता. हांव बांबू काम करता म्हणून तांकां कळपाचें कारण की फाटीं इलेक्शन आसलेलें आनी इलेक्शनाक न्हू प्लास्टीक यूज करप नासलेलें डस्टबीन. सो ते डस्टबिनाक लागून तांकां बांबू टिचऱ्यो जाय आसलेल्यो. सो त्यो बांबू टिचरी लागून न्हू म्हाजी खबर म्हणजे एक हँडीक्राफ्टान एक मॅडम आसा राबिनी मॅडम. सो ते मॅडमीन एक गांवण्या म्हणटा ते गांवान क्लास आसलेली तेंच्यांनी थंय विचारलें की आनी खंय गांवान अशी बरें काम करपी कोण आसा. भयणीन म्हाजें नांव सांगलें की हांव काम करता म्हणून. सो ते हँडीक्राफ्टाचे लोक आमगेर येयले म्हाजे आयटम्स पळोवपाक. सो आयटम्स म्हाजे सगळे पळोवन तेंच्यांनी म्हाका तें काम दिलें. सद्या कॉन्टेक्टाचेर आसा. सो ते म्हाका काम दिलें. आतां तेन्नासान हांव ते क्लासीस स्टार्ट करता आनी शिकयता.
माझे स्वप्न आसा की म्हाका ही जी कला आसा ती पळोवपाक गेल्यार कोणा कडेन ना चडशी कला. आनी आतां कशें आसा, पयलींचे आमचे लोक जाणटेले काम करताले, ते आतां जाणटे जाला सो तेंचे कडेन ते आतां कामां जायना करपाक. बांबूचें काम करतले जाल्यार ते खूब म्हणजे आमचें जें काम आसा तें दिसपाक इजी दिसता आनी पळोवपाक बरें दिसता, पूण तेका न्हू करपाक खूब टायम वयता, वेळ वयता आनी तशें तितले त्रासय पडटा तेका. म्हणजे आतां मिरर म्हाका करपाक एक 3-4 दीस गेले, वॉच करपाक म्हाका 3-4, दिवली करपाक म्हाका 7-8 दीस गेले. सो ते आयटम्स करपाक खूब वेळ वयता आनी तशें त्रास पडटा. सो आतां ते जाणटे काम करना आनी आतांच्या जनरेशनान तर लोक तसलें काम करना. थोडीं भुरगीं लजता आनी थोडीं शिकता ती भुरगीं असलें काम करपाक सोदना. सो म्हाका ते कामान खूब आवड आसा आनी म्हाका अशें दिसता की ते फुडें काम हांव तें चालू दवरतलें आनी म्हाका ते भुरग्यांक न्हू फुडें शिकोवन म्हणजे ही कला म्हणजे म्हाका ती बंद जाल्ली नाका. ही कला म्हाका फुडें व्हरपाक जाय. सो म्हाका ते सगळे भुरग्यांक शिकोवपाक जाय.